नमस्कार. साल टीव्हीच्या रसिक प्रेक्षकांक म्हजो म्हळ्यार शर्मिला प्रभूचो उर्बे बरीत नमस्कार. आयज साल टीव्हीच्या ह्या रुचीक कार्यावळीन सगळ्या साबार रसिक प्रेक्षकांक हुनहुनीत येवकार. आयच्या काळांतली अस्तुरी ही बहुआयामी. ती आपले घरदार सांबाळून नोकरी वेवसाय करता. अशा वेळार तिका तिचे वेळाचें वेवस्थापन करचें पडटा. ती जेन्ना घरान येता तेन्ना तिचें पयलें पावल रांदचे कुडीन पडटा आनी मागीर ती विचार करता सकाळच्या नास्त्याक कितें करपाचें, जेवणाक कितें करपाचें. हय, देखूनच आज साल टीव्ही तुमच्या मुखार रुचीक हे कार्यावळीन अश्यो कांय रेसिपी घेवन आयल्या ज्यो सुरबुसूय आसात आनी तुमच्यो वेळूय वाचयतल्यो. मागीर करुया ह्या कार्यावळीक सुरवात. तर आयज आमचे मदीं आसा स्वामिनी प्रभू शिरोडकार. ते आमकां 2 रेसिपी करून दाखयतले. बाय स्वामिनी, नमस्कार. नमस्कार. तुका ह्या साल टीव्हीच्या रुचीक हे कार्यावळीन हुनहुनीत येवकार. धन्यवाद. तूं आयज आमकां खंयच्यो रेसिपी करून दाखयतले? हांव 2 रेसिपी करतलें. बरें. पयलें करतलें ती काळंगाची भाकरी आनी दुसरी म्हणल्यार बिमला पासून बिमलाचें भरीत. ओके. आतां काळंगाची भाकरी करपाक आमकां लागता काळींग. हो केसरी रवो हांवें भाजून घेतला आनी हे गोड. हे आतां काळींग जें आसा पळय न्ही तें आमी किसून घेवया. बरें. म्हजी कांय मदत लागल्यार सांग, म्हाकाय आवडटा किचनान काम करपाक. ही हांव साली सकट करतलें. मागीर साल दवरपाची. साल थोडी उरता, साल सुद्दां घालप. ओके. पूण घाल्यार जाता. नॉर्मली आमी साल काडून उडयतात. ना, एक्चुअली साली सगळी घालपाची जाता. तातूंत आशिल्ली जीवनसत्वाय आमकां मेळटात. आता हे काळींग आमी किसून घेतलें. म्हाका दिसता काळंगाचे बऱ्यापैकी उदकय पडटा म्हणटगर ताका उदक घालपाची आनी गरज ना. हय. आनी तें चड उदक जाता जाल्यार आमी हेजो ज्यूस म्हणून सुद्दां पिवपाक शकता. हय, एक्स्ट्रा जालें जाल्यार तें काडपाक जाता. हय. तातूंतच तो रवो फुगतलो. सो आमी आतां हें काळींग हांगा किसून घेतलां. 2 वाटी जावपाक जाय. आनी थोडी जाय. सो 2 वाटी किशिल्लो काळींग. काळंगाचो सुवासय बरो आयला घमघमीत. तुका अशें जेवण खाण बी करपाक आवडटा? हय हय, नवीन नवीन पदार्थ करपाक आवडटा म्हाका. आनी हो पदार्थ तुवेंच? ना, एक्चुअली हे म्हज्या आईन केल्लें. ओके. तिणें सांगलें म्हाका. आईची रेसिपी म्हणया आमी ताका. हे दिसांनी गरमेक काळींग खावपूय जिवाक खूब बरें. सो त्या निमतान काळींगय पोटान पडटलें आनी तातूंत गोड घाल्लें आसा म्हणटकर जिवाक आनी बरें. केसरी रवोय बी पौश्टीक न्ही? हय, रवोय बी सामको पौश्टीक. हे हांव हातूंत घालता. सारके 2 वाटी. 2 वाटी रवो, 2 वाटी किशिल्ली काळींग घेतलें. हय. उदक घाल. तूं घाला. हय, घाला. धार पडटली सारकी. हय हय, पुरो जालें. तर तूं आतां हांव रवो घालता. डायरेक्ट घालपाचो रवो? रवो हांवें ऑलरेडी तो भाजून घेतिल्लो रवो घालपाचो. आनी हे गोड, 1 वाटी गोडय घालपाचें किशिल्लें. आनी तो गॅस पेटयता.
मातशें मिक्स करपाचें. हां आतां तें सगळें वेवस्थीत एक जीव करून घेवपाचें, वेवस्थीत मिक्स करून घेवपाचें. मिक्स करून हे एक 15 मिनटां दवरपा जाय. हां गरम उजार मिक्स करून 15 मिनटां दवरपाचें. तातलें तें गोड म्हाका दिसता वितळून ताजो हय पाक असो तयार जातलो न्ही. हे मातशें गरम जालें काय ना की गॅस आमी बंद करपाचो. नाल्यार मागीर थंड जावपाक दवरपाचें. हय हय सगळो भितरलें तें गोड वितळून मातसो पाक सो तयार जालो की तें म्हाका दिसता गॅस बंद करपाचो न्ही. हय आनी तो काळंगाचो किसूय मातसो भितर तातूंत मोवसाड जावन येतलो. तो मागीर शिजतना उकडून हे जाता सगळो. हां रंगय सुंदर आयला. जालें आतां हांव गॅस बंद करता. बंद करून कितली मिनटां दवरपाचें? एक 15 मिनटां. हां मातशें सेट जावपा लागून आनी काय ना हां, ओके. कित्याक गोड आसा न्ही तातूंत आनी रवो मातसो तो फुगपा जाय इतले खातीर तें दवरपाचें. हां तातूंत रवो फुगपाक जाय आनी गोडूय वितळपाक जाय. हय 15 मिनटां दवरपाचें. आतां म्हाका सांग आनी खंयचे म्हणजे हो पदार्थ तुजो गोड पदार्थ असो गोड न्ही गोड भाकरीशी आसतली. सो तातूंत आनी कितें तूं वासाक बी अशी मिक्स करता? ना आनी कांय घालपाना कित्याक काळंगाचो वासूच इतलो बरो येता की ताका आनी दुसरी वेलची कांय घालपा नाका. हो डबो घेतला हांवें. हय आनी हें तूप आसा. हां ओके ओके. हें तूप हां तूप लावन घेवपाचें डब्याक. हय सो गोंयान आमी जशी तवसळी करतात किंवा पणसाच्या हे दिसांनी धोडक करतात म्हाका दिसता तातूंतच बसपी असो तुजो पदार्थ आसपाक जाय. काळंगाची भाकरी. हय आतां हें हातूंत घालपाचें. 15 मिनटां रावन मागीर तें सेट जातकीर तातूंत तें घालपाचें. आनी तूं नोकरी करता काय? ना हांव हाऊसवायफ घरांत. ओके सो आमी होम मेकरूय म्हणल्यार जाता घरान बरे बरे पदार्थ करपी आनी सगळी घराची काळजी घेवपी. आनी हो पदार्थ तुज्या घरान कोणाक आवडटा? सगळींच खाता. भुरगीं सुद्दां खातात. भुरग्यांक सो दर्शकांक म्हाका सांगीन दिसता की आमची भुरगीं ह्या दिसांनी गरमेच्या दिसांनी मातशी पोटाक कमी खातात. सो भुरग्यांकय आमी हो पदार्थ करून दिल्यार भुरगीं सामकी घोस्तान खातलीं आनी तातूंत गांवठी तुपूय पडटा. गरम गरम काडली काय ना ती हय मागीर बरें ताजेर तूप सोडपाचें इल्लें आनी वेवस्थीत ताजे तुकडी करून खावपाचें भुरग्यांक दिवपाचें. सकाळीं नाश्त्याकय आमी दिवपाक शकतात. तिळसणार भुरगीं शाळा कॉलेजींतल्यान आयलीं नोकरी सुकून आयलीं जाल्यार तांकां एक हो डीश दिवपाक शकतात आमी. आतां तें उकडपाचें. अदमासा प्रमाण कुकरान उदक घालपाचें आनी जाळी दवरून ताजेर हें उकडपाचें. फ्लेम कितें बारीक दवरप सामकी? ना मिडियम दवरपाचें. आनी जवळ जवळ कितली मिनटां उकडपाची? एक अर्दवर. सिटी काडपाची. कितली शिटी येवपाक जाय ताका? न्ही सिटी काडून दवरपाची. 3 शिटी येवन मागीर ताका? ना ना सिटीच काडपाची. शिटी घालपूच ना ताका. ओके ओके. सिटी हांवें काडले ताजे वेली. एक अर्दवर दवरपाचें मिडियम फ्लेमीर. मदीं जाय जाल्यार तुमकां गॅस बारीक करून पळोवपा जाता कित्याक सकलच्यान पळय उदक घालता न्ही तें वाफेचें आनी उदक एकदां सुकता. हय मागीर तें मातशें उगडून थोडें आनी उदक घालपाचें. तशें जाय जाल्यार पूण अदमासान उदक घालपाचें. बायलांक आनी सांगपाची गरज आसना. 15 मिनटां कितली उदक लागतलें तें अदमासान ताका घालपाक. तुका दिसता की अशे पदार्थ कोण येतात तुजी कोणी सोयरीं दायरी तांकां अशें करून खावपाक घालपाची आवड आसा? हय खूब आवड आसा म्हाका. कोणी येता तेन्ना हांव इवन म्हज्या फ्रेंडाक सुद्दां करून दिता. आमी आतां फ्रेंडां अशी वेळेर बी वता पळय न्ही तेन्ना हांव अशें भाकरी म्हणनाका कितें एक नवीन कितें तरी वेगळो पदार्थ करून घेवन वता. थंय बसून मागीर आमी बरे भशेन खाता बी अशें. केक बी करून खावपाचो म्हणटकीर भुरग्यांच्या पोटान पौश्टीक खाण पडटलें आनी भुरग्यांय आवडीन खातलीं जाणटीय आवडीन खातलीं. आनी ही भाकरी तर सगळ्यांकच आवडटा.
काळंगाची आवडपाचो असो पदार्थ. पणसाची खाता भुरगीं ना न्ही, पूण ही मातशी वेगळी, कित्याक काळंगाची रूच वेगळी आसता हय. आनी गरमे दिसांनी काळींग जिवाकय बरें. सो म्हाका दिसता गरमे दिसांनी आमी सगळ्यांनी करून पळोवपा सारकोच पदार्थ आसता. आनी जर आपल्याक थंडशें जाय जाल्यार आमी त्यो तुकडी केल्ले असतात पळय ताजे ते फ्रिजान दवरून खावपाक शकतात न्ही. फ्रिजान 2-3 दीस दवरता ते भाकरी, कांय प्रॉब्लेम ना. पेड्ड्यार जायना. फक्त मागीर भायर काडली, मागीर तव्यार मातशी गरम केली, तूप घालें, खाली. सो एमर्जन्सी जी नोकरी करतात बायलो किंवा आपलो वेवसाय करतात, घरांतल्यान भायर वतात, तांकां तरी हो पदार्थ म्हाका दिसता सामको सुटेबल असो आसा. करून फ्रिजान दवरलो, जाय तेन्ना 1-2 तुकडे तव्यार घाले, मातशें बरें घमघमीत तूप सोडलें, खालें, भुरग्यांकय खावपाक दिलें. आतां गॅस बंद करून जालें न्ही, 1 15 मिनटां जालीं, आतां थंड जालां आसतलें. आतां आमी उकडून पळोवया. बरो सारको फुलून आयला न्ही, भाकरी सारकी फुलून आयल्या वेवस्थीत. आनी तें म्हाका दिसता निविल्लें आसा आतां. काडया. हय, चौका काड. आतां तो प्लेटीर आमी घालपाचो. असो केकसो जाता हो. सो डब्याक आमी ऑलरेडी तूप लायिल्लें म्हणटकीर तो वेवस्थीत निखळून येता. आतां ही जाली भाकरी तयार. हय. आतां तो कातरून घेवपाचो, आपल्याक जाय त्या आकारान कातरून घेवपाचो. जाय तितले ल्हान ल्हान व्हड तुकडे, आपल्याक जाय तितले सायजीचे तुकडे करून घेवपाचे. वेवस्थीत कापूकूय बी येता न्ही. हय. गो जेन्ना केन्ना सोमार बी जर आसत, बरोबर न्ही, आनी कोणाचो जाणट्यालो बर्थडे बी आसत, कोण खायनात, केक खायनात बी अशें मनशाक वो केक म्हणून सुद्दां आमी कट करपा सारको आसा. कित्याक दिसताय सुंदर, रंगूय सुंदर आयला. आतां ताजे हे कुडके प्लेटीन घालून डायरेक्ट आमी गेस्टांक किंवा भुरग्यांक जाय तांकां गरम करून खावपा जाता. तुमी खावन पळया. खावपाक दिवपा आतां. थँक्यू. स्वामिनी बाय, हाजो रंगूय सुंदर आयला आनी वासूय सामको घमघमीत. म्हाका दिसता म्हाका आनी कांय वेलची बिलची कांयच सुवासीक कशें घालपाची गरज पडची ना. आनीक म्हाका सामकी तोंडाक रूच सुटल्या. आमी दोगांय हो पदार्थ खावन पळोवया आनी तुमी ते दळणसर हे पदार्थाक लागपी सामुग्री आनी तो कसो करप हें सगळें परतून एकदां बरोवन घेयात. तर आमी काळंगाची भाकरी करपाक काळींग किसून घेतला. 1 वाटी मोठो रवो, केसरी रवो भाजून घेतला. 1 वाटी गोड आणि 2 वाटी काळंगाचे किसले किस. काळंगाचो किस, रवो आणि गोड हाचे आमी मिश्रण केला आणि गॅसार दवरून 5 मिनटां ते वितळपा खातीर दवरलें आणि 15 मिनटां तशेंच दवरिल्लें. मागीर कुकराक आमी एक आयदनाक गांवठी तूप लायलें आनी तें सगळें मिश्रण तातूंत घालें आणि कुकराची सिटी काडिल्ली आणि ते अर्दवर सुमार किंवा 20 ते 25 मिनटां शिजोवपाक दवरलें. मागीर थंड जातकर कुकर उगडलो आणि ती भाकरी मागीर काडली. थंय बी टेस्ट करून पळय. तुमी पळया. सामको जानूच जाला कोंकणी भाशेन. आनी गोडसाणूय चड ना आनी खावपाकूय सामको मोवसार आसा. कोणी घरान जाणटी बी आसल्यार सामको मोवसार पदार्थ आनी वासूय सामको सुंदर आसा. तूंय खावन पळय कसो जालो तो. आनी मेन म्हळ्यार ताका गांवठी तुपाचो घमघमाट सुटला. बरो जाला, बेस्ट. सो आतां आमकां स्वामिनी बाय ही काळंगाची गोडशी आनी सुंदर रंग आशिल्ली भाकरी करून दाखयल्ली आसा. आतां हाजे नंतर ते आमकां भिन्नाचे भरीत करून दाखयतले आनी ताका लागूनच तुमी खंयच वचनाकात. पूण आमी मातसो एक धाकटोच वेवसायीक विसव घेतात. अशी वतात, कशी येतात
पळयत रावात साल टीव्ही. नमस्कार. एक लहानशा व्यावसायिक ब्रेकानंतर परतून एकदा साल टीव्हीच्या सगळ्या दर्शकांक या रुचीक कार्यावळीन मनून येवकार दिता. आनी आतां आमकां स्वामिनी बाय दुसरो असो पदार्थ करून दाखयतले. त्या पदार्थाचें नांव आसा बिमलाचें भरीत. स्वामिनी बाय, परतून एकदा तुका ह्या रुचीक कार्यावळीन येवकार. आनी आतां आमकां सांग की बिमलाचें भरीत तूं कशें करतलें तें. पयलीं सामुग्री सगळी. ही बिमला हांवें धुवून पुसून घेतल्या. हे गोड, लसूण, कांदो चिरून घेतला बारीक, मीठ चवी पुरतें, मिरची पावडर आनी हे खोबरें. सो कातिल्ली सोय. हय, कातिल्ली सोय. आतां ही बिमला गॅसार आमी भाजून घेवपाची. हां, बेटी गॅसार भाजून घेवपाची. तुम्ही तुमचे कडेन जाळी बी आसल्यार ती घालूनय ताजेर भाजपाक शकतात न्ही. थोड्यां कडेन ती जाळी येता पळय गॅसार दवरपाची, ताजेर घालूनय भाजूंक शकतात. एक एक करून भाजचें पडटलें. मातशी भाजून घेवपाची. कातीचो रंग मातसो बदलपाक जाय. ते दोन मिसर तें भाजून घेवपाचें. आतां तें भाजून कित्याक लागून घेवप अशें? भाजतगर ताची मातशी टेस्ट वेगळी जाता. हां, रूच बरी येता. ना जाल्यार ते मागीर हरवेशें लागतलें. हां, हरभटसाणेचो वास येता. सो आमी वांयग्याची बी कशी भरीत करतात, वांयगी आमी गॅसार भाजून घेतात, तशाच टायपाचो हो पदार्थ आसा. फक्त नांव आसा बिमलाचें भरीत आनी हें वांयग्याच्या जाग्यार आमी बिमल घालतात ताका. प्रत्येक बिमल आमी गॅसार वेवस्थीत ताजो रंग बदलतसर खडूसार असो लायट रंग येतसर भाजून घेवपाचें. स्वामिनी बाई, ही बिमल तुमची पोरसांतली? ना, ही हांवें आईगे सकून. हां, पूण म्हाका दिसता गोंयांत तरी ह्या दिसांनी बिमलां भरपूर मेळटात. आमचेय पोरसां जाता पूण सद्या जाल्ली ना. हो, सो म्हणटकीर हो पदार्थ करपाक कांय हरकत ना. आमच्या गोंयच्या पोरसांनी बिमलां ह्या दिसांनी भरपूर मेळटात. आनी हो पदार्थय म्हणल्यार म्हज्या आईनूच केला. हां, सो तिणेंच सांगलें म्हाका बिमलाचें भरीत बरें जाता अशें म्हणून. सो ही बी तुज्या आईचीच रेसिपी. प्रत्येक बिमल ताणें वेवस्थीत मातसो हळूसार रंग येतसर भाजून घेतिल्ले आसा. हो, म्हाका दिसता मातसो तिखट आमट पदार्थ. तिखट आमट गोड. हय, तिखट आमट गोड पदार्थ. सो आमी तो सकाळीं अशें ब्रेकफास्टाकूय जाल्यार मातसो जिबेक रूच येवपाक लावपाक शकतात. आनी दनपार जेवणाक तर आमी हो खावपाकूच शकतात. हय, बरोबर. सो अदमासान ताका 5-7 बिमलां लागतात. चड करपाक जाय जाल्यार मागीर ती चड घेवपाची. हय, हें प्रमाण वाडोवचें पडटलें न्ही. प्रमाण वाडोवचें. चड करपाक जाय जाल्यार. सो प्रत्येक बिमल ताणें गॅसार ताजो रंग बदलतसर हळूसार रंग येतसर भाजून घेतिल्ले आसा. आनी कितें दुसरी टॅक्नीक बी आसा ही? म्हणजे सगळी एक 4-4 ना, तव्यार दवरपाक मेळटा. हां, तव्यार घालूनय भाजप. कित्याक कोणी नोकरी बी करपाक वता तांकां हो मातसो टायम इल्लोसो सेव करपाक मेळटलें न्ही म्हणून तव्यार घालून दवरपाक. दुसरें कितें ऑप्शन भाजपाचें तव्यार घालून भाजूं पूण ती शकता. मातशी टेस्ट वेगळी जाता. वेगळी येतली. कित्याक हें डायरेक्ट उज्याचेर जाता न्ही. हां, ते तव्याचेर मातशें दुसरे भशेन भाजून येता. हय. सो आमकां टायम मेळटा तेन्ना अशें भाजून दवरपाकूय शकतात. काय बरीत करतनाच भाजपाक जाय बी अशें म्हणून आसा. भाजून त्या दिसाच करतले जाल्यार दवरपाक मेळटा. सकाळचें अशें म्हणजे दनपारां करतली, रातचें करतली जाल्यार भाजून दवरपाक मेळटा. सो सकाळी जेन्ना तांकां असो टायम मेळटा तेन्ना आमकां बायलांक भाजून हें दवरपाक शकतात.
आता सगळी बिमलां तुवें वेवस्थीत अशी मातशी रंग बदलसर भाजून घेतिल्ली आसात. मातशी थंड जावपाक. हां, ही मातशी न्हिवपाक जाय. आतां फुडें कितें करपाचें? तोपर्यंत आमी हो मातशी न्हिवनी. हां, हें वाटण तयार करपाचें. लसूण घाली, किशिल्ली गोड घाले. ही भाजतगर बिमलाचो वासय सुंदर येता न्ही. हय, वास बरो येता. हय, लसूण घालें, गोड घालें. आतां मिरची पावडर, मिरसांगेचो पिठो अदमासा प्रमाण. आनी तिखट जाय जाल्यार मागीर घालपाक हय, जाता. कितली तिखटसाण जाय ते प्रमाणे मिरसांगेचो पिठो घालपाचो. ताणें 1 चमचो घाल्लो आसा. सोय हांव थोडी घालतलें वांटपाक. हां. आनी थोडी मागीर वेल्यान घालतलें. हां, सो अदमाशे 2 चमचे कातिल्ली सोय घाल्ली आसा. 2-3 चमचे वाटणाक. आतां हें वाटण वांटून घेवपाचें. आतां हें वांटून घेतलां हांवें. हां, आतां ही बिमलां आसा पळय न्ही, हय. अशी मुड्डोवपाची मातशी. हां, म्हाका दिसता ती मोव जाल्लीच आसता ऑलरेडी. हय. मातशे हात लायले की ती मोवसाड जातात. ती मातशी स्मॅश करून घेवपाची हातांनीत न्ही. हय. हातांनी बरी मुड्डून घेवपाची बिमलां. हें वाटिल्लें वांटप हांवें हातूंत घालां. हां, आतां ही बिमलांय आमी मातशी मिक्सराचेर लावन काडपाची. मातशी बरबरी कशी न्ही. आतां बिमलो तुवें मातशी मिक्सराक लावन काडल्या. बरबरीत अशी चडूय वांटपाची ना. मातसो एक फेरो काडपाचो मिक्सराचो. जाल्यार मिक्स कर. आनी ती बिमलां एका वाटीन काडून घेवपाची मोठेशा. आनी तातूंत हें वाटण घालपाचें. वाटणाचो रंगूय सुंदर आयला न्ही, हय. तांबूडसार असो. हां, ताका लसूण घालतात. सो लसूण वांटपाक घाल्यार हय, म्हणटकीर लसणीचो घमघम ताका येतलो. आतां हो कांदो घालपाचो. ते वाटणान कांदो घालपाचो. ताणें सगळो वाटीभर कांदो घाल्लो आसा. आनी मातसो तातूंत हरवो कांदो मातसो चडसो पडल्यार वासूय बरो येता आनी खावपाकूय रुचूय बरी येता. बरी- बरी जाता. हय, आनी ताणें ती उरिल्ली ती सगळी सोय घाल्ली आसा भरिताक. म्हाका दिसता कांद्यान आनी सोयेनूच. मीठ चवी पुरतें. तुमच्या अदमासान मीठ घालपाचें आनी सगळें वाटण मागीर तें एकजीव करपाचें. जशें आमी नॉर्मल भरीत करतात पळय कशें आमी एकठांय करून घेतात, वेवस्थीत एकठांय करून घेवपाचें. जालो. सो बिमलाचें भरीत वासूय सुंदर लसूण घाल्ल्यान ताका. आनीक बिमल म्हणटकीर रुचीकूय बी. हय. आनी वेगळोच पदार्थ ताणें बिमलाचो भरीत तो पदार्थ हांगा केल्लो आसा. तो आतां गोड आंबट तिखट असो लागतलो. तुमी टेस्ट करून पळया. गोड आंबट तिखट अशी हें बिमलाचें भरीत आमी हांगा टेस्ट करून पळयतात. ताजे रूच घेवन पळयतात. ते म्हणसर तुमी ताजी रेसिपी, ताका लागपी पदार्थ आनी ते कशें करतात हें पळोवन घेयात. बिमलाचें भरीत करपाक आमकां आमी 8-7-8 बिमलां घेतिल्लीं.
मागीर 1 वाटी कांदो, 1 वाटी सोय, अर्द वाटी गोड, मिरची पावडर आणि थोडीशी लसूण घेतिल्ली. बिमलां आमी पयलीं गॅसीचेर डायरेक्ट भाजून घेतल्या. मागीर ती मातशी थंड करपा दवरली आणि सोय, गोड, मिरसांगे पिठो आणि लसूण हें पयलीं वांटून घेतलें आणि ते एका आयदनां काडलें आणि मागीर ती बिमलांय बी मातशी वांटून घेतली आणि तातूंत उरिल्लो मागीर कांदो, उरिल्ली सोय आणि इल्लें मीठ घालून ताचें मिश्रण केलें. मागीर बिमलांचे बरी तयार जालें. आंबट गोड तिखट अशें. खावन पळोवया मुगो, तुय तोंडान घालून पळय. गोड आणि तिखट तिनी रूच हातून भितर आसा आणि आमी खाता आसतना तातूंत भितर आमकां कुरकुरीत कांदोय बी मेळटा आणि भरपूर घाल्ली सोयी बी आमकां चवीक मेळटा. म्हाका दिसता हो खरेंच सुंदर असो पदार्थ हांगा तयार जाला. आमी हो जेवणाकूय खावपाक शकतात आनी म्हाका दिसता भुरग्यांक जाय जाल्यार सकाळी ब्रेकफास्टाकूय आमी हो करून दिवपाक शकतात. आतां म्हाका सांग, हो पदार्थ आतां समज आमी दनपर केलो उरलो जाल्यार आमी दवरपाक शकतात फ्रिजान बी? ना उरचें ना, रेडी करून खावपाचो असो, रोखडोच करून खावपाचो. फक्त आमी बिमल एक भाजून दवरपाक शकतात. मागीर सगळें कट केलें, तातूंत मिक्स केलें आनी खालें. आनी हो म्हाका दिसता सामको आरोग्याक बरो असो पदार्थ आसा. हे दिसांनी गरमे दिसांनी तातूंत हरव कांदो आसा, लोकल गोंयची बिमलां आसात, भरपूर घाल्ली सोय आसा आनी आंबट तिखट असो पदार्थ आसा. तेलकटूय चड ना. सो तुमकां सगळ्याक हांव तुमचे कडेन मागतां की मुजरत हो तुमी पदार्थ करून पळयात आनी ताणी केली ती काळंगाची भाकरी करून पळयात. दोनी पदार्थ खूब सुंदर आसात आनी हे सगळे इन्ग्रेडियंट्स आमच्या रांदचे कुडीन आशिल्लेच सगळ्यो वस्तू वापरून ताणें केल्ले आसात. सगळ्यो लोकल वस्तू आसात आनी सगळ्यान हो करून खावपा सारको पदार्थ आसा. म्हाका दिसता पचपाकूय सामको हलको आसा. व्हडले व्हडले मसाले बी हातूंत नात. गरमे दिसांनी खावपा सारकेच हे पदार्थ आसात. स्वामिनी बाय, आयज तूं आमच्या ह्या साल टीव्हीच्या रुचीक कार्यावळीन आयलें आनी खरेंच रुचीक अशे पदार्थ तुवें आमकां करून खावपाक घाले. आनीक दोनी पदार्थ खूब सुंदर आशिल्ले. एक गोड पदार्थ केलो तुवें, काळंगाची भाकरी, आनी दुसरो बिमलांचें भरीत. तूं मुद्दम आज हांगा आयली त्या बद्दल साल टीव्हीच्या वतीन हांव तुका चड आनी चड देव बरी करूं म्हणटा आनी तुका आमच्या साल टीव्हीच्या वतीन हें एक ल्हानशें गिफ्ट. धन्यवाद. अशेंच सुंदर सुंदर पदार्थ करीत राव आनी आमकां करून खावपाक घालीत राव. हय घालया. तुमकां कोणाकय बी ह्या साल टीव्हीच्या ह्या कार्यावळीन वांटेकार जावपाचें आसल्यार फुडें स्क्रिनाचो जो नंबर दिल्लो आसा ताजेर तुमी कॉन्टेक्ट करूं येता. तुमी केल्ल्यो रेसिपी ह्या साल टीव्हीच्या कार्यावळीन अश्योच तुमी दाखोवं येता. मुजरत फोन करात आनी तुमच्यो रेसिपी आमच्या दर्शकां मेरेन पावोवपाचो यत्न करात. सगळ्या रसीक प्रेक्षकांक, साल टीव्हीच्या रसीक प्रेक्षकांक ह्या कार्यावळीन सोंपयतना हांव म्हणटा सगळ्यांक तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. पळयत रावात साल टीव्ही.